A resident of Sula, Devwara in Angara, Pramod Narvekar has raised serious concerns over alleged illegal industrial activities and construction in the village. He claims that despite complaints and RTI applications submitted to the village panchayat regarding unauthorized compounds, gates, water connections, and power usage, no concrete action has been taken. According to him, the project lacks proper approvals, has brought no employment or benefit to locals, and is harming agricultural land and village resources. He further alleged illegal electricity use, environmental damage, and negligence by authorities, urging the government and villagers to take immediate action to protect Sula from unlawful development. तुम्ही पळोवंक शकता की फाटल्यान एक गोदाम आसा. गोदाम म्हणल्यार आमकां स्ट्रक्चर अजुनूय कसलें तें कळना, कित्याक हितूरसून आतां सद्या तरी हांगा रातचें काम चालू आसता, दिसाचें सगळें बंद आसता. पण जेन्ना आमकां कळ्ळें की सुरलान कितें तरी काम चालू आसा तेन्ना जेन्ना हो तेंच्यांनी कंपाऊंड काडलेलो तेन्ना हांवें तेंचेर कंप्लेंट घातलेली, कित्याक हो कंपाऊंड आसा तो सामको रोडाचेर बॉर्डरीकूच आसा आनी तीन गेटी तेंच्यांनी थेयल्ल्यो आसा आनी त्यो काडच्या पयलीं तो कंपाऊंड इल्लीगल आसा म्हणून हांवें पंचायतीन कंप्लेंट केल्ली टू सरपंच विलेज पंचायत सुर्ला. आनी तेज्या उपरांत ह्या कंपाऊंडाचें इन्स्पेक्शन जालें आनी हांवें तेंचे कडेन परत एक RTI घालून तांकां कितें कितें डॉक्युमेंट दिल्या तेजेर आनी तेणी एप्लाय कितें केलां तें मागलेलें. तेन्ना त्या डॉक्युमेंटान अशें कळ्ळें की पंचायतीन ताका प्रोविजनल NOC दिल्या म्हणून, आनी प्रोविजनल NOC दिल्या तितूर तेंच्यांनी फक्त वॉटर आनी हेका कनेक्शनाक दिल्ले आनी EHN नंबर दिल्लो. मागीर हांवें ग्रामसभेक हो प्रश्न काडलेलो, EHN नंबर तुमी इंडस्ट्रियल लेवलाक दिवंक शकता काय म्हणून. तेन्ना सेक्रेटरीन म्हाका अशें सांगलें की तो आमी टेम्पररी पर्पज तो आमी रिवोक करता म्हणून तो रिवोकूय केल्लो आसा. तरी सुद्दां ही कंपनी जी आसा ही रातभर हांगा चलता, अजून एकूय एम्प्लॉयमेंट जे आसा ते सुद्दाच्या भुरग्यांक दिल्लें ना आनी 1 म्हयनो जालो ही चालू आसा. ती खंयचे बेजीचेर ते चलयता, इल्लीगल टोटली. सुद्दां कोणाकूच कसलोच बेनिफीट ना आनी आजून पळोवंक शकता तुजो कसलोच बोर्ड थंय डिस्प्ले केल्लो ना. त्या खातीर अश्यो गोश्टी समज सुद्दां जावंक लागले आसा, इल्लीगल गोश्टी भरपूर जाल्ल्यो आसा. एकूच न्हू, अशे कितलेशेच प्रोजेक्ट सुद्दां इल्लीगल चालू आसा. तेजेर खंय तरी एक हें बसपाक जाय. त्या खातीर हांव सरकारा कडेन विनंती करता, असले जेन्ना हे प्रोजेक्ट येता, हो प्रोजेक्ट पळयलो जाल्यार ही फिल्ड आसा पळय ही एग्रीकल्चर फिल्ड लागलेली आसा पयलीं पासून. आनी आमकां दिसता आमचे हे वयर सुद्दां सगळें एग्रीकल्चर हें आसलें आनी ते थोडे कन्वर्ट जाल्ले आसा जे मायनींग हेका दिल्ले आसा. त्या खातीर होय तसोच कन्वर्ट जावन म्हणजे 39 अंडर 39A कितें आसा तेजे अंडर हे कन्वर्जन चालू आसा काय कितें, कित्याक म्हाजे कडेन डॉक्युमेंट आसा. हे पयलीं एग्रीकल्चर सगळी जागा आसा ती एग्रीकल्चर जागा आसा. आमची ओल्ड पंचायत हांगा आसा आनी ही सगळी एग्रीकल्चर लागलेली आसा. अजुनूय ती आमकां 114चे एग्रीकल्चर म्हणून थंय दिसता. पण त्याच खातीर सुल्लान अशें जावंक लागलें आसा की वयता थंय इल्लीगल कामां चालू आसा. त्या खातीर सरकारान हेजेर लक्ष दिवपाची गरज आसा. आनी हांव पंचायतीक आतां 3 म्हयने जाले म्हाका तेंच्यांनी हेका शोकेस फायनल काडलेले की आमी डेमोलिश करता म्हणून. हें जें आसा कित्याक तांकां पंचायतीन कितले फावटी लेटरां तांकां दिलीं पण एका लेटराचे तांकां अजून पर्यंत पंचायतीक तेणी रिप्लाय दिल्लो ना. एक लेटर तेणी कलेक्ट केल्लें ना. Like, subscribe and get notified.